गोयच्या चडशा सुवातींनी 2 ते 8 ऑगस्ट मेरेन 40 ते 50 किलोमीटर वेगान वारे घोळटले। वाऱ्याक पावसाचो सांगात मेळटलो असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला। या काळात ढगाळ हवामान आणि मदी मदी पावस पडपाची शक्यताय आसा। तशेंच 2 ऑगस्टाक हवामान खात्यान येल्लो अलर्ट जारी केला। देखून नागरिकांनी गरजेची जतनाय घेवची अशें आवाहन हवामान खात्यान केला।